नमस्कार हांव कार्मिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्रां येवकार दिता। पास्टर डॉमिनिक डिसोजाचे केशीविसी मेळ्ळिल्ले खबरे प्रमाणे जानेराचे 1 तारखेर ओड्ड्यान दुखता म्हूण वैजकी इलाज घेतच बुधवारा दीस दनपारां ताका म्हापशेंच्या पयल्या वर्गाच्या कोर्टा मुखार उबो केलो। कोर्टान पास्टर डॉमिनिक डिसोजाक 1 दीस पुलिसेन दवरचो म्हूण हुकूम दिलो। फुडें आयकात। There's a new update to the Pastor Dominic case. Now, on Wednesday, Pastor Dominic D'Souza was produced in JMFC court in Mapsa after he was discharged on Wednesday morning from North Goa District Hospital. The court has remanded one-day police custody. Earlier, after the arrest, Pastor Dominic had applied for a bail. However, on Wednesday, the court granted him one-day police custody. Pastor Dominic D'Souza, who was arrested on allegations of religious conversion and black magic, is now in judicial custody. Come this side. A story by Prakash Gadekar for Herald TV. गाडयेर न्हिदून आसलेल्या चेडवा मुखार मानसुगे बायलेक कोत्तूप केलें देखून कोंकण रेल्वेचे पुलिसेन 47 वर्सांचे पिरायेच्या महाराष्ट्राच्या दत्तात्रय चावन नांवाच्या मनशाक आपणाच्या ताब्यात केलो। ही घडणी पुना एक्सप्रेस गाडी गोकर्णा कर्नाटका पावता पावता घडली। ते 22 वर्सांचे पिरायेचे चेडूं आपणाच्या इश्ट सांगाताक केरळांतल्यान गोंयांत येताले। पुलिसाची सांगणी प्रमाणे त्या चेडवाच्या दोग इश्टांनी तो मनीस मनसुगी बायली कोन्नी आदात्ता ती पडयली आनी ती खबर तांणी रेल्वेच्या एमर्जन्सी नंबरा वेल्यान अधिकाऱ्यांक कळीत केली। The accused was arrested by Konkan Railway Police led by Police Inspector Sunil Gudlar and his team, including ASI Gomes, 8C Mingel Waz, PC Kuldeep Kankar and LPC Neeta Kaurekar upon the train's arrival at Margao Railway Station. The incident took place when the train reached Margao Station in Goa. The accused was reportedly seen unzipping his pants and engaging in indecent behavior while the young woman was asleep. This act has raised concerns about the safety and security of passengers during train journeys. Authorities are investigating the matter and have urged passengers to remain vigilant and report any such incidents to the authorities to maintain sanctity and safety of public transportation. Bureau Report, Herald TV. आंध्र प्रदेश रेजिस्टर केलेली गाडी एका बोडेकारान पणजे असलेल्या दायजाच्या मॉलाच्या आदल्या सेक्रेटरिएटात गाडी घुसयली आणि ताचो परिणाम उदकाच्या पायपाक मार बसलो आणि भरपूर उदकाचो इबाड जालो। गाडी चलोवपी त्या मनशान आपूण गाडी चलोवंक कळना म्हूण मांडून घेतली। गाडी चलोवपाची सारकी खबर नासलेलो तो मनीस गाडी फाटीं घेवंक सोदतालो, पूण त्या बोलदेक ताणें फुडें वचपाचें गियार घातलें आणि गाडी वचून दायजाच्या बांदावळीचेर आपटली। On Wednesday morning, a tourist rammed his Andhra Pradesh registered vehicle into the Heritage Old Secretariat building, Panjim, damaging the water pipelines, which resulted in massive water shortage. As per the sources, his intentions was to reverse the car from the parking area, but unfortunately rammed his car forward into the heritage structure due to lack of driving knowledge. Unknowingly, the tourist caused a huge damage to his car as well as vandalizing the pipeline that led to water shortage. मंगळारा दीस सांजेर एक परदेशी नागरीक आगोंदा वेळेर मेळदोळी मेळ्ळी। कोणे तरी तिका मारून उडयल्या जावंक जाय अशा उतरांनी ते ओसरेच्या मरणा विशीं थंयच्या लोकांक दुबाव उक्तायलो। खबरां प्रमाणे थंयचो थोडो लोक पासोयेक गेलोलो आसतना तांणी आगोंदा वेळेर आसलेली इगोजेच्या बागान एका कोणशाक कितें तरी वेगळेंच पडन आसलेलें तांणी पळयलें। ती लागीं सरून ते कितें तें पळयता तेन्ना मेलेले ओसरेचें मोणें पळोवन ती भियेली। Yesterday's reported incident of the death of a foreigner in an isolated corner of the church property in Agonda is shocking. I think that tourists come to Goa for quiet, peace and to enjoy the natural beauty of Goa. And this to happen to them is tragedy indeed. I'm happy that the police who rushed there, the LPSI who went there, said let us wait and shift the body only after
the forensic van comes. Because I have said this time and again that circumstantial forensic evidence is a crucial piece of evidence, and that could be a pointer to get justice for the victim who has died in unusual circumstances, prematurely and on her holiday. We owe it to our tourists that we protect them. I can't understand how the best beaches in South Goa are in Cancun. And this is not the first death of a foreigner taking place there. The murders, or for whatever purpose the woman is killed, has to be known, and monitoring of these beaches is important. Yes, I don't blame the police. The police do their bit. And they cannot monitor each and every corner of the state. But there should be safety measures, CCTV cameras or some CCTV cameras or something by which the safety of a tourist, be it a man or a woman, is ensured. Because that is our mainstay, that is our revenue. Goa is a touristic state. Lots of people come here, and in season, lots of unwanted characters also come here. They are like predators. They come in season. I think there should be some curbs and measures to see that this doesn't happen. I'm afraid that if circumstantial evidence is not taken into consideration, it might be another Siddhi Naik case. I also said the same thing at the time when Siddhi Naik was murdered. The very next day, her body was found. I said that circumstantial evidence was not recorded. I've also written to the police, the DYSP, the SP, as well as the local police, to ensure that justice is quick and gives justice to the tourist. बांयतल्या उदकांत पेट्रोल मिसळ जाला वो ना ताची चवकशी करूंक बुधवारा दीस चिकालीचे पंचायतीच्या 5 वांगड्यांनी माटवे वाठारांत भेट केली. उदकांत पेट्रोल मिसळ जावन उदकाची आनी चोमणीची ओडचोन जालेल्या लोकांक सरकारान आजुनूय खंयचीच रितीन कांयच फारीक करूंक ना म्हूण तांणी सांगलें. तांणी आदीं CBI उद्देशी चवकशी करची म्हूण मागणी केलेली, ती तांणी परतूय उबारून दवरली आनी लोकांक न्हीद मेळोवंक कोर्टान वेतोली म्हूण शिटकावणी दिली. उदकांत पेट्रोल मिसळ जाला ताका जबाबदार आसलेल्या कंपनीक जबाबदार थारावन पंचायतीन तिचे आड कोर पावलां उबारची म्हूण मागणी केली. Once again to that same spot at Matwe regarding the contamination of the wells and surrounding areas due to the leakage, so-called leakage from Zuari Indian Oil tanking. It is high time the disaster management committees, our deputy collector should make a visit over here once again and see the ground reality and take action against the company. The WRD people also should be on the field along with the agriculture department. No doubt some of them are not growing the fields, but the fields are spoiled. Plus the heritage site at Tamswadar is also getting polluted due to the flow of this kerosene or whatever diesel which is flowing right into the river Zuari. Everybody should take a stand and solve this problem once and for all before it damages the ecology of this area. तेच परी हे गांवचो लोक जाय तो सफर जाला ह्या दिसांनी 1.5 म्हयनो सुमार जालो आतां. ह्या लोकांक कंपनीन कंपेन्सेशन दिवपाक जाय. आतां हीं उबो रावल्यार दोड्यां लासताय दोड सारके. आतां 1.5 म्हयन्यान आजू पासून दोड लासताय. सो कितें तरी प्रश्न सुटावो करपाक एक आय कॅम्प वा आनी कितें हेल्थ कॅम्प करूंक जाय तेणी. बट आय डोंट सी एनी thing coming out from the company. They can easily approach the Panchayat. From the Panchayat side, I will again approach the concerned authorities to see that action is taken so that some solution is taken way forward. लोकांच्यो बांयो सगळ्यो कंटॅमिनेट जाल्यात. ह्या सगळ्यांचे आतां लोकांक कितलो तांकां भुर्दंड पडटा, कितले त्रास जाता हें ते लोक जाणान. हेल्थाक कितले माल पडटा. आतां ह्या लोकांची शेतां ह्यान फुडें कितलीं वर्सां जावची ना हें कोणाक खबर. तांकां कितें कॉम्पेन्सेट करतले एप्रोप्रिएट गव्हर्मेंट तेंय पळोवपाक जाय. तें गव्हर्मेंटान लक्ष दिवपाक जाय. दुसरी गोश्ट सादीशें जर
खंयचेच शिपीक बारीक होल पासून पडलो आनी लिकेज जालो, केदो व्हडलो बोवाळ जाता, दर्यान पेट्रोल वयता, फ्यूल वयता आनी नुस्त्याक आमच्या त्रास जातात. हें तें सगळें आतां हे पावणे 2 म्हयने जाले व्हांवत आसा. हे फायनली खंय वयता, दर्यानूच वयता. हांगा लागीं दर्या आसा, तेचेर अजून कित्याक एक्शन जायना? डेप्युटी कलेक्टर सादी गोश्ट जाल्ली जाल्यार धांवन येवपाचें, थंय अजून हांगा पावूंक ना. अरे लोकांक कितें त्रास जातात, लोकांक उदकाचे कशे त्रास जातात. आतां ह्यो बांयो कितलीं वर्सां जातल्या नको. जुवारी आतां उदक दिता, फाल्यां जर सगळें बंद जालें म्हूण कळ्ळें, दुसरे दिसाच्यान जुवारी उदक दिवपाचें बंद करतले, मागीर कितें करतले लोक? सो गव्हर्मेंटान सिरियसली हेचेर विचार करपाक जाय. कोणूय वगीत लोक आसा ते बाबडे फुडें सरना म्हणून तांकां तशेंच वाटेर सोडपाचें ना, इतलें सांगूंक सोदता हांव. आनी दुसरी पंचायती कडेन परत एकदां विनंती करता हांव की तुमी हो मॅटर प्रेस करपाक जाय. उचको करपाचे हाल चालींनी कचऱ्याचे सेमोर आनी साक चापोरा किल्ल्याची मुखेल रस्त्याचेर घालून अणवळखी मनशांनी रस्तो आडायलो तेन्ना त्या वाठारांत बरोच गडबड जालो. रस्त्यावेली ही आडकोडीची फकत चालत्या लोकांक न्हय, पूण ती वाटेन वचूंक आयलेले 108 ॲम्ब्युलन्साक लेगीत अडचण जाली आनी तेन्ना त्या ॲम्ब्युलन्साक पोत्तून वचपा शिवाय आनीक उपाय नासलो. कलेक्शन जाता, कलेक्शन सकाळचें जाता, पूण एवरी इवनिंग कितें जाता, सगळे वयले बारीक बारीक रेस्टॉरंटा शॉप हें आहा पळय ते देखून हिंगासर हाडून उडयता. कितें कांय फावटी कितें जालें, 2 जाण भुरगे येयले स्कूटर घेवन, रातचे 1-1:30 जाल्ले आनी हांव भाडे घेवन भायर आसलो. सो हांव येतालो, ते हांगा येयले आनी हांगा रस्त्यारूच उडयले. एकदां गोरवांनी 1.5 जाण ट्रान्सफॉर्मर सुद्दां मोडून उडयले, सगळींच जाणां. कितें ही आमची मागणी आतां आसा सगळ्यांची की हें जाता तितके बेगीन हांगासरलें हें क्लियर. जाणां सांजचे येतकूच न्हू ते डब्याक हात लावपाक तांकां वीट येता, सो ते कितें करतात, ते हेजेर उडयतात. ते पावता चाल तुमच्या फुड्यानूच ते पळयात, हे सान मेरेन तुमी येयशाल न्हू, हांगसर सारको गोठो घाल्लेलो आसता, तेज्या भितून ती कुत्री आसतात, कितें आसतात, येवपाक वयपाक. आनी ट्युरिस्ट पॉयंट शापोरा फोर्ट आनी थंयसर तुमी हांगा हाडून दवरला हे गार्बेज आनी सगळे नेटाचेर आसतले. सांजचे तुमकां मुद्दम फोटो व्हिडिओ काडून धाडटा क्लिप की पळयात कशें जाल्लेलें आसता ते इवनिंग. पण तुम्ही मांडलं अख्ख्या पंचायतीक तेणी पंचायत वेगळं साफ केलें सगळें ते दिसा केलें म्हणून परते हाडून घाण उडयता हाडून कोणाक म्हणून धरतलो. मेन प्रश्न मेन रस्तोच ब्लॉक जाल्लो गार्बेजीन. A story by Prakash Gadekar for Herald TV. तुम्ही पणजी शाराक भेट दिवंक येवचितात चिंतून करायात, कित्याक बुधवारा दीस सकाळीं मांदोवीच्या पुला काल मल्टी लेवल पार्किंग आसा त्या जाग्यार सगल्यो गाडयो मोटरां आडकडून उरली. पूण पुलीस गाडयांक आनी मोटरांक लागून अशे रितीन केद जाता ती वाटांक पावता. हे देखावे पळयात. Are you planning to visit Panjim? Then plan accordingly. As on Wednesday morning, a huge traffic jam was reported under the new Mandavi Bridge near the multi-level parking. However, the police are deployed at the spot who are trying to curb the traffic menace. Meanwhile, several other roads in the city have also witnessed blocked-like situation.
श्री साई भक्त परिवार गोवा हाणें घडोवन हाडलेली पोनास आनी चवथी गोवा अयोध्या पादयात्रा म्हापशांत सुरू जाता. हजारांनी बाळत्यांनी भक्तीपोडान आपणाची आत्मीक यात्रा सुरू केल्या. Well, in the presence of BJP State President and Rajya Sabha MPs Sadanand Seth Tanawade and 4 other MLAs were at the 54th day Goa Ayodhya Padayatra organized by Sri Sai Bhakt Parivar Goa, which started from Mapsa today. This Padayatra will now first go from Shirdi to Shegaon, Bageshwar Dham route to Ayodhya. After travelling an estimated distance of 2,500 kilometers, Padayatra will reach its destination at Ayodhya on the 25th of February. From there, the journey will proceed to Mathura. Om Sai! Hey Sai! Om Sai! Hey Sai! Om Sai! Hey! Story by Prakash Gadekar for Herald TV. नव्या वर्साच्या तिसऱ्या पारकोणेची स्पोर्ट डीन आयज आमचे मदें ज्युनियर लुईस एंटनी आसा. तो सद्याक बारीन आसता. फाटलीं 30 आनी 5 वर्सां तो तियात्राच्या बोर्डार वावुरता. सी आल्वारीस, पॅट्रिक दोरादो, फादर नेविल गर्सेस, सी डी सिल्वा, वेल्विक सेरॉन आनी अशा साबार तियात्रिस्त सांगाताक ताणें तियात्रांनी कांतारां गायल्यांत आनी भुमिकाय केल्यात. बारीन पावतच ताणें तियात्राच्या बोर्डार वावुरपाचें चालूच दवरलें आनी ह्या बोर्डार सुफोडपणी 7 प्रोजेक्ट केले. त्या भायर ताणें 12 एकांकी नाटकुली बरोवन माचयेर हाडली. अशे रितीन ताणें कोंकणी आवय मोलाचें योगदान दिलां. चिकाली बाय क्रुसेडर्सान आपणाक पारकोणेचे हे खेरीत स्पोर्टेचो भाग करून ते बांदूंक सोयेक दिलो देखून ताणें तिचे उपकार आठयल्यात. पारकोणें कितें तें सांग हातूंतलें 16वें पारकोणें ताच्या तोंडांतल्यान आयज आयकुया. हाय नमस्कार. हांव तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार दिता. हो म्हजो ल्हानसो व्हिडिओ पळयतल्याक. चिकाली बायो क्रुसेडायज एक ल्हानसो पंगड. हो पंगड घडोवन हाडटा पारकोणें. कितें तें सांग. आयज 4 वर्सां जालीं हो पंगड पारकोणें आपलें हे संवसाराक परगडटा. गोंयच न्हय आख्ख्या संवसाराक तांचे पारकोणें वेता. आमची कोंकणी मायभास ती उचले पावणे धरून वावुरता आनी आमी गोंयकार आख्ख्या संवसाराक शिंपडल्यात. पूण आमचो गोंयचो मोग आमी विसरूंक नात. आमची कोंकणी मायभास सदांच पोरदेसां रावन आमी वयर वयर दवरतात. आनी आयज हे चिकाली बायो क्रुसेडायज हो पंगड तेच भाशेन आपले पारकोणें घालून आख्या संवसाराक फाकाडटात. सबाशकी तांकां म्हज्यो ताळयो तांकां. पारकोणें हो उमाणें हें एक दायज आमच्या जाणटेल्यांनी आमकां दवरून दिल्यात. पूण आमी हें दायज आमी विसरूंक फावना. आमी परगट करूंक जाय. आमी सांबाळून दवरूंक जाय. आयज चिकाली बायो क्रुसेडायज हांकां हांव काळजांतल्यान दिनवास आठयता. ताणें म्हाका एक संदी दिली म्हणून हें म्हजें पारकोणें तुमच्या मुखार दवरूंक. तुमी म्हणटले पारकोणें घालूंक हांव कोण काय म्हूण. हांव कॉमेडियन ज्युनियर लुईस एंटनी गांवांत बेनावलीचो एक ल्हानसो तियात्रीस कोंकणी पालकाचो. हांवें गोंयांत जायते तियात्र नाचलो. तशेंच जमनीवयले खेळ हांव नाचलो. व्हडल्या व्हडल्या डायरेक्टराक हांवें एक्टींग केलें. आतां सद्याक हांव परदेसांत बारींत नोकरी करता. पूण एक गोंयचो मोग हांव विसरूंक ना. आमची कोंकणी मायभास बारीन हांव सदांच फुडें वता. परगट करता. सांबाळून दवरता. हांवें जायते तियात्र बरयले. म्युजिकल शो केले आनी करीत आसा. व्हडले व्हडले कलाकारांक गोंयांत हांवें बारीन हाडले. वारीच्या गोंयकारांक हांवें दाखयलें. पूण बारींचो गोंयकार म्हाका केन्नाच साडिना. सदांच आपलो तेंको दिवन आमचे कोंकणी मायभाशेक उचल्या पांड्यार दवरता. हांव आनीक फावट चिकाली बायो क्रुसेडायज हे पंगडाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी उर्बेन तांकां ताळयो मारता.
ही आमची कोंकणी मायभास ती परगोट करतात म्हणून आता आयकात म्हजे पारकोणे सांगता तुका दामल्यार मोव लागता तुका पयल्यार बूक मोत्ता आनी एक फावट सांगता तुका दामल्यार मोव लागता तुका पयल्यार बूक मोत्ता कितें रे सांग. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.